मॅडम कितें घेवन भोंवता? तेरे आळू कितें जालां? पळय आमी न्ही गोंयकारां आनी गोंयकारांनी आमी कुड्डुकाची भाजी, तावकुळ्याची भाजी, आळू म्हणजे काळे आळू, धवे तेरे अशें न्ही आमी पावसाळी दिसांनी भाजी करता। आनी ही भाजी पळय आसा न्ही, ही भाजी तुमकां सांगता आरोग्याक सगळ्यान बरी। मेथीची भाजी ज्या प्रमाणे आसता तशी ही आमची तावकुळ्याची भाजी। आनी लोक न्ही गांवांनी आमी म्हणजे प्रत्येक लोक तावकुळ्याची भाजी खावपाक न्ही उडिकेन आसता। ह्या तावकुळ्याची भाजयेक पणसाच्यो बियो, चण्याची डाळ घालून बरी भाजी करतात। आनी न्ही खरें म्हणलें जाल्यार मे म्हयन्यापासून स्टार्ट जाता म्हणजे सगळ्यान पयलीं आमी पणसाची भाजी खाता, मागीर तेज्यो बियो आमी माती लावन कोणशाक दवरता, मागीर आमकां ती तावकुळ्या वांगडा खावपाक जाय म्हणून मागीर आमकां धवे वटाणे आसा ते आमी धव्या तेऱ्या वांगडा, काळे आळू वांगडा अशें करून न्ही आमी त्यो खातात। आनी हे आरोग्याक कितलें बरें आसा हें सांगपाची गजाल ना। जेन्ना 3-4 म्हयने म्हणजे जून, जुलय, ऑगस्ट पर्यंत न्हू हे 3 म्हयने पळय आसा न्ही, ह्या 3 म्हयन्यान लोक गांवठी भाजी म्हणजे ही जी रानांतली भाजी आसा न्हू तोखणायेन खाता। आनी समज चेडूं जरी शहरान रावता जाल्यार ते बाबाक फोन मारून सांगता, बाबा तावकुळ्याची इल्ली भाजी तोडून हाडा अशें म्हणून। म्हणजे गांवान शहरान सुद्दां गोंयच्या लोकांक तावकुळ्याची भाजी तशी कुड्डुकाची भाजी चड व्हडीकेन लोक खातात। आतां कितें जालां न्ही, जळामळा न्ही तावकुळो न्ही मरून गेला, म्हणजे हेजी बियो आसा पळय ते काबार जाला। तशेंच कुड्डुकाची भाजी हरशी रस्त्या कुशी कितली मेळटाली, आतां तेंय बी मेळना। कारण कितें म्हटल्यार लोक नाका जाल्ले कचरो उडयता, माती उडयतात आनी ताका लागून तें बी मेला। आतां आमी ही भाजी खावपाची बंद जाता जेन्ना ह्या तावकुळ्याच्या भाजीक येलो फुलां येतली, तशेंच कुड्डुकाचे भाजयेक फुलां येतली तेन्ना आमी हे खावपाचें बंद जाता। तशें आळू पळय आसा, हे आळू मदींच असो येलो कलराचे म्हणजे फूल येता आनी तेन्ना लोक न्ही ही भाजी खावपाची बंद जाता। हें बी न्ही हळू गोंयान मरपाक लागला कशें दिसता। ही जी तावकुळ्याची भाजी, कुड्डुका भाजी, आळू बिळू पळय आसा हें आतां हळू लोकांक मेळना। खंयचीय लोक खंयसरूय हाडटा आनी बाजारांत ती विकता, म्हणुनूय लोक घेयना। गांवान वचोन शेताचे कडेक कुड्डुकाची भाजी, आळू अशें कितें केल्लें आसता, लागलेलें आसता पळय, उत्पन्न जाल्लें आसता तें लोक व्हरतात आनी खाता, उडीकेन खातात। आनी तुमकां सांगता कोणागेर आळू बी केले न्ही एक दुसऱ्यांक पावयता बी, आज आमगेर आळू केल्ले गो अशें म्हणून। जशें मटण बी करतकूच आमी गांवान एक दुसऱ्याक पावयतात न्ही, तशें आळू केले न्ही जाल्यार मुद्दम एक दुसऱ्याक दितात आनी सांगतात कशें खबर आहा, आगो आज धवे आळू केल्ले, आगो काळे आळू केल्ले, व्हर गो इल्ले वाटयेन तुका। ही आमची गोंयचे भाजयेची तुमकां सांगता जितली आमी तोखणाय सांगतली तितली कमी आसा। तुमकां सांगता व्हडीकेन हांव जाल्यार एक 2-3 फावटी तरी न्ही तावकुळ्याची भाजी, कुड्डुकाची भाजी म्हणनाका, तशेंच आमी आळू म्हणनाका, आमी व्हडीकेन हे खातात आनी हे आमकां आरोग्याक खूब बरें आसा। आनी गांवठी भाजी म्हणटा ही हे जंगली भाजी म्हणटात, आमकां कोणी काडटना म्हणटा हे जंगली भाजी निकाल रे म्हणून, पण ही जंगली भाजी ही आरोग्याक खूब बरी आसा आनी लोकांनी खावची। ही आमची पळय लोकांनी माती बिती घालून हेजे बी जे मारला दुख्ख दिसता, कित्याक फुडें आमकां तावकुळो मेळचो नाका कितें अशी खंत येता। देव बरें करूं।